बाबा ह्या रोडाक सकाळी एक झाड पडल्यान फूल रोड क्लोज जालो कशें कितें हांगा सकाळी हें व्हडलें एक झाड रस्त्यार म्हणजे वारें ह्या दिसांनी वारें खूब मारता आनी पावसूय खूब पडला ते हिसपान सगळ्यांची म्हणजे फळां बीन सगळी मोव जाल्ली आसा आनी सकाळी वाऱ्या बरोबर एक व्हडलें झाड हांगा भूत कमाल मेन रोडाक पडलें सामके आडवे तरी काय कोणालें हें जालें ना गाडी बिडी तशी काय हें जाली ना मागीर आमी रोखडोच फायर फोर्साक कॉल केलो आनी मागीर फायर फोर्सान येवन बरें काम केल्लें आसा तशेंच सावेऱ्या आनी एक झाड पडलेलें तेंय तेंच्यांनी कट केलें आनी आमी पंचायतीच्या वतीन तेंचे फायर फोर्साचें अभिनंदन करता म्हणजे बरें काम केलां तेंच्यानी सामकें ओके म्हणजे आतां रोड ओपन रोड ओपन जाल्लो आसा सकाळच्यान 3 वरां मातसो बंद उरलो फक्त हेका लागून झाड बरें हें आसलें आनी तेंच्यांनी भरपूर ट्राय करून हें केलें तेंच्यांनी ओके शुगर घातलें काट त्यासाठी लाईट नाही भूतखमार हांगासर आनी भूतखमार आमी सकाळी जी अपडेट दिल्ली ती म्हटल्यार जो सावेऱ्या साकून पोंडा जो रोड आसा हो फूल रोड ब्लॉक जाल्ले कडेन आशिल्लो कारण भूतखमार हांगासर एक मोठें झाड पडोन हो रोड ब्लॉक जाल्लो आतां खंय तरी जवळ जवळ 3 वरां उपरांत हो रोड जो आसा हो सुरवात जाल्लो आसा आनी खरेंच फायर फोर्साचें अभिनंदन करपाचें कारण हे इतलें झाड मोठें आशिल्लें कारण तेंच्यांनी हांगासर येवन हे झाड जें आसा हे क्लियर केल्लें आसात तशेंच लायटीचे बी थोडेशें हांगासर लुकसाण जाल्लें आसात हांगासर पंच जो आसा अक्षय नायक हाणें बीन बरें इनिशिएटीव घेवन आतां सद्या हांगासर JCB येवपाचें JCB येवन हो जो फूल जे सायडीन जे झाड आसा हे फूल कडेक काडपाचें काम चालू जातलें पूण रोड जो आसा हो येरादारी खातीर आतां ओपन आसा पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक.